बिलांच्या माध्यमातल्यान ह्या लोकांनी चार चार महिन्याचे बिलां पांच पांच महिन्या बिलां एकत्र धाडून दिता. म्हणजे लोकांनी खंयच्यान पहिली फावट हांवें आयकला सत्तरीचे लोक रीण काडटा इलेक्ट्रिसिटी आनी पाणीच्या बिलां भरपाक. ते वरकान येवन सांगले की आपलो धंदो बंद करपाचो, पांच हजार आपूण जोडटा तो बाबडो, पांच हजार जोडटा आनी 15,000 बील आयला. हांव सांगना, तुमच्याच गांवचो व्यक्ती सांगता. म्हणजे परिस्थिती पळया की हे बीजेपीच्या सरकारान कितें केलां. आनी छाती टोकून तो छोटा भीम सांगता लोकांक, जाका छोटा भीम म्हणून नांव हांवें दिलां. हे छोटा भीम म्हणजे गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री, एक नंबरचे हे फटींग लोक हे बीजेपीचो सरकार. बीजेपीचे कार्यकर्ते कित्याक लिपल्या, बीजेपीचे कार्य करपी लोक जे कार्य करून बावटो घेवन भोंवताले ते आयज मान सकयल घालून भोंवता, कित्याक तांची कामां बी जावंक ना. एक आयज शब्द दिता की आमचो जर सरकार आयलो, आमी 2012 पयली जो दर आशिल्लो इलेक्ट्रिसिटीचो आनी पाण्याचो त्या दराचेर आमी व्हरून दवरतले. म्हणजे लोकांक घरा कडेन तरी पयशे उरतले, ह्या तरेचे काम करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. की अभयारण्याचो विशू इतलो गाजयलो, आमकां मारपाक बिरपाक आयले. करंजोळ जेन्ना मिटींग जाली, व्हडली मिटींग जाल्ली करंजोळ, हेने बीजेपीचे सगळे देमू गांवकर सगळे वांदर जे आहा ते बीजेपीचे हे आयल्ले सांगपाक की आमचो सरकार येतलो आनी दिल्ली आमचो सरकार येतकूच आमी आमचे सरकाराच्या माध्यमातल्यान अभयारण्य काढून हाडले. कित्याक काडटले अभयारण्य? भायले घाटी जे आहा हेंच्या खातीर नवो बील हाडलो असेंब्लीन, जे कोर्ली आनी जुवारी नगरांत लोक रावपी आहा त्यांचे इल्लिगल घरांक रेगुलरायज करपाचो काम ह्या बीजेपी सरकारान केल्ले आसा. पूण आमचे गरीब जनता जी सत्तरीची आसा, रानान उरल्या, अभयारण्यान उरल्या. आनी साहेब इतले वर्सां मुख्यमंत्री आसलो, साहेबान केन्ना हे संदी आमचेर हाडूंक ना. बेरोजगारी भत्ता दिता म्हूण सांगले फसयले, 50,000 कायम स्वरुपी नोकरी दिता म्हणून फसयले. आनी केलें कितें, लोकांक सिक्युरिटी एन्ड हावस किपींग एन्ड झाडू मारपाच्यो नोकऱ्यो कॉन्ट्रॅक्टरचे दिवपाचें काम हे बीजेपीच्या सरकारान केल्लें आसा. आमकां ह्या तरेच्यो नोकऱ्यो नाका, आमकां कायम स्वरुपी बरे नोकऱ्यो जाय, बरे पदार आमचे लोक पावंक जाय. बरे पदार पावपाचो प्रयत्न आमी खूब प्रमाणान केल्लो आसा. पूण हे लोकांनी मॅडिक्लेम बंद केली. गेले 4.5 वर्सां लोकांक मॅडिक्लेमाचो भरपूर त्रास जाता. आरोग्य मंत्री जो आहा तो रिजनल प्लॅन रंगोवपाक बसला, ताका आरोग्य क्षेत्रांत कितेंच पळोवंक ना. तो मिटींग केन्ना घेना. आनी जे परिस्थिती गोवा मॅडिकल कॉलेजान जाल्या ही एकदम घट, म्हाका शब्दच येना कितें उलोवपाचें, कितें परिस्थिती जाल्या ती.